हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर पत्रकारिता मिडिया म्हटल्यार फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी। आयज पत्रकार आसा म्हणून आमकां जे कितें घडामोडी जाता ते कळटा आनी पत्रकारा खातीर आमकां घरान बसून न्यूज मेळटा। आयज म्हाका पत्रकारांच्या बद्दल थोडें उलोवपाचें आसा। म्हाज्या काव्याच्या माध्यमांसून एक कविता बरयल्या हांवें, ती हांव तुमकां वाचून दाखयतां। कवितेचें नांव पत्रकार। तेका डेमोक्रेसीचो चवथो स्तंभ म्हणटा, तेका डेमोक्रेसीचो चवथो स्तंभ म्हणटा। तो आमकां टीव्हीर बातमी दाखयता, सकाळी तेची बातमी आमी पेपरार वाचता। आयज काल तेची बातमी लायव्ह आमकां पळोवपाक मेळटा, आयज काल तेची बातमी लायव्ह आमकां पळोवपाक मेळटा। निस्वार्थपणान काम करता, तेच्या पेनान ताकद आसता, तेच्या खातीर चुकीचें काम करपी भिवून आसता। तेका जर कळ्ळें जाल्यार तेची बातमी पेपरार येवपाची शक्यता आसता, असो तेचो भंय आसता। तो तुका वयरूय काडटा, तुका कसो सकयल काडप तें तेका खबर आसता। निपक्षपातपणान आपलें काम करता, निपक्षपातपणान आपलें काम करता। बरेंय दाखयता, वायटूय दाखयता, आख्ख्या जगान जें कितें घडटा तेच्या खातीर पळोवपाक मेळटा। सदांच तो ग्रावंडार आसता, तो ग्रावंडार आसता म्हणून आख्ख्या जगान, आख्ख्या आमच्या गोंयान कितें जें घडटा तें आमकां पळोवपाक मेळटा। तेचे सुद्दां खूब प्रकार आसता। कोण स्पोर्ट्स रिपोर्टर आसता, कोण फिल्म रिपोर्टर आसता, कोण पॉलिटिकल रिपोर्टर आसता, कोण पर्यावरणाचेर बरयता। सगळ्या क्षेत्रांत तेचें योगदान आसता, सगळ्या क्षेत्रांत तेचें योगदान आसता। तेका रात आनी दीस नासता, खंयच्याय वेळार बातमी करपाक तयार आसता। चलते गाडयेन धांवत धांवत बायट घेता, चलते गाडयेन राजकारण्यांची धांवत धांवत बायट घेता। सडेतोड प्रश्न विचारता, तेच्या खातीर सरकारान कितें चल्लां तें आमकां कळटा, तेच्या खातीर सरकारान कितें चल्लां तें आमकां कळटा। तेचे कडेन निश्ठा आसता, तेचे कडेन सभ्यता आसता, तेचे कडेन सत्य आसता। प्रामाणीकपणान तो काम करता, पक्षपात तेचे कडेन नासता, पक्षपात तेचे कडेन नासता। पेन आनी कॅमेरा तेचे शस्त्र आसता, पेन आनी कॅमेरा तेचे शस्त्र आसता। वाटेक तेच्या कोणाक वचपाची ताकद नासता, राजकारणी सुद्दां तेका भियेता। असो आमचो पत्रकार आसता, असो आमचो पत्रकार आसता, जेका सरस्वती देवीचो आशिर्वाद आसता, जेका सरस्वती देवीचो आशिर्वाद आसता। आमच्या गोंयान अशे खूब पत्रकार आहा, मिडिया आहा, जे आमकां सत्य दाखयता आनी तेंच्या खातीर आयज आमचें गोंय वाचून आसा। आयज आमचे जे मिडिया अलर्ट गोवन्स आहा तेंचे आयज 30,000 सबस्क्रायबर्स जाले, तेंचे 30,000 सबस्क्रायबर्स जाले आनी अलर्ट गोवन्साक कोण वळखना असो ना। ते आयज जी बातमी दाखयता ती सत्य घटनेचेर बातमी दाखयता आनी हांव तेंकां तेंच्या ह्या कार्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजो माये मोगाचो तेंकां हांव आशिर्वाद दिता आनी हांव तेंकां कॉंग्रेच्युलेट करून तुमी अशेंच काम करपाचें म्हणून तेंचे कडेन मागता। देव बरें करूं।